सगळे तियात्राचे मोगी माझ्या मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो, आज पाय तियात्रिस्त जुआंव आगोस्तीन फेर्नांडीस हाचो जन्माचो दीस आणि ह्या जन्माच्या दिसा तियात्र अकादेमी हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडटा ती अत्यंत बरी गजाल, आनंदाची गजाल अशें हांव मानतां. म्हजो इश्ट आनी PWD मिनिस्टर चर्चिल आलेमांव सदां म्हजी फकाणां मारता. तो म्हाका सांगता पॉलिटिक्स कितेंय जावं म्हणटा, राजकारण कितेंय जावं, तूं कितलेय दीस मुख्यमंत्री करूं किंवा वचूं, पूण एक कामा खातीर तूं हिस्ट्रीत उरतलो गोंयांत, आनी तें म्हणजे तुवें पाय तियात्रिस्ताचें नांव ह्या हॉलाक दिल्लें आनी तियात्र अकादेमी फॉर्मार केल्ली. हें तुका केन्ना म्हणपाचो तियात्रिस्त आनी गोंयकार लोक विसरता. तो सदां म्हाका सांगता आनी म्हाका ताचो अनुभव आयलो. हांव जेन्ना इनॉग्रेशनाक आयलो तेन्ना म्हाका खूब जाणांनी आग्रह केलो एक कितें कातार म्हणून. म्हज्या भुरगेपणांतली याद जाली. हांव भाटीकाराची इस्कॉलांत शिकतालो आनी म्हज्या सायडीक एक भुरगो बसतालो जुआंव बाप्तिस्त म्हणून. तो ल्हानपणांत ते टिचर शिकयतालो आनी तो कातरां बरयतालो. तो कातरां बरोवन म्हाका दाखयतालो आनी म्हजी ती मातशी मेमरी बरी आशिल्ल्यान थोडी कातरां ती लक्षांत उरली तागेली. आनी ताणें आमच्या गॅदरिंगाक ती कातरां म्हणप. त्या दिसाक बशिल्ले कडेन म्हाका एक काताराचे थोडे याद जाली. ते कातार हांवें थोडे म्हणून दाखयले, पूण त्या कातारान म्हाका इतली पब्लिसिटी दिली की इंटरनॅशनल लेवलार मध्ये खंय कातार आसा, दुबाय आसा, ताणें म्हाका रातचो फोन मारलो, अरे तूं तियात्रांनी काम केलें काय म्हणून. तियात्र ही केदी व्हडली माची हें आमकां आज पळोवपाक दिसता. आनी म्हणून हांव थोमाजीन बाब कार्दोस आनी ताचे सगळे वांगडी तियात्र अकादेमी हांकां परबीं दिता की गेल्ल्या 3 वर्सां तांणी ह्या तियात्र अकादेमीचो वापर करून आज खूब बऱ्यो बऱ्यो स्किम्स हाडल्या. तियात्राची उदरगत जावची. ताणें सांगलें तें खरें. आतां उलयता आसतना बाय साबिनान सांगलें की ज्या काळांत ती तियात्रां भितर सरिल्ली तेन्ना तिणें कांय आसपाना. कितले त्रास तांणी काडल्यात फक्त देव जाणा. आज एटलिस्ट दीस बरे आसात. आज तियात्र अकादेमी आसा. तियात्र अकादेमीच्यो स्किमी आसात. कोणी भितर सरपाक शकता. ल्हान भुरग्यांक आतां ते ट्रेनिंग दितात तियात्र करपा खातीर. त्या काळांत कितें आशिल्लें, जॅक बाब फेरांवा हांव नको जॅक बाब फेरांव काम करता तेन्ना कितें परिस्थिती आशिल्ली. कारण त्या काळांत तियात्र हें पयशा खातीर कोण करना. तियात्र आपल्याक एक आवड आहा, माचयेची आवड आहा, आर्ट दाखोवपाची एक संदी मेळटा, टॅलंट दाखोवपाची संदी मेळटा. ह्या उद्देशान त्या वेळार तियात्र नाटकां सगळे त्या वेळावेले आर्टिस्ट हांव तांकां सदांच सल्यूट करता. कारण हांव म्हणटा की त्या काळांत तुमी जे त्या प्रोफेशना भितर सरले इट इज ओन्ली आवट ऑफ लव फॉर द आर्ट. आनी कितें न्ही. पयशे तेन्ना कांयच मेळपाक शकनाशिल्ले. आमचो एक प्रसाद सावकार म्हणून आसा नाटकां करपी. तो सदां सांगता एक आणो मेळटालो म्हणटो. एका नाटकांत काम केल्यार बारीकसो रोल केल्यार एक आणो मेळप. तो पाव भाजी खावप पडटा. म्हणजे अशी परिस्थितीन आमी त्या वेळाच्या आर्टिस्टांनी दीस काडले. आज गोंयांत तुमच्या सगळ्यांच्या सुदैवान आज आर्ट एंड कल्चर एक बऱ्या स्टेचराचेर पावल्या. आज खंयच्याच आर्टिस्टाचेर इनजस्टीस जावपाक गोंयचें सरकार दिना. आमी आर्टिस्टाच्या फाटल्यान उबे रावल्या. जाणटेपणांत सुद्दां कोणाचेर वायट प्रसंग येला आर्टिस्टाचेर सरकारान कलाकार कृतज्ञता निधी स्थापन केला. ताजे मार्फत आमी आर्टिस्टांक पयशे दिता. कोणाक सांगना, फोटो काडून घेना. ते दिता आसतना फोटो काडलो आनी पेपराचेर दिलो तेंय करना. कारण आर्टिस्टाचो इन्सल्ट जावपाक जायना. आमकां दिसता की आर्टिस्ट हो मानी मनीस. लायफभर ताणें काम केलां. हजारांनी लोकांक, लाखांनी लोकांक ताणें एंटरटेन केल्या. जाणटेपणांत जर ताजेर वायट परिस्थिती आयली ताजी खबर कोणें घेवप. लोक विसरतात. लोक सगळ्यांक विसरतात. लोक म्हणटाले हो कोणतो आर्टिस्ट कोण जाणा म्हणून, केन्ना तो कोण जाणा म्हणून. अशा वेळाचेर आमच्या सरकारान ठरयलें की अशा आर्टिस्टाच्या फाटल्यान सरकार उबें रावतलें. सरकार तांकां मानाचो मुजरो करतलें आनी तांचेर कसलोय वायट प्रसंग आयलो जाल्यार सरकार तांकां सपोर्ट दितलें. म्हणून सरकारान कलाकार कृतज्ञता निधी स्थापन केलो आनी हाजे मार्फत आमी आज कितलेशे आर्टिस्टांक हेल्प केली. आनी म्हणूनच आज आर्टिस्ट ह्या गोंयांत रिस्पेदान मानान रावपाक शकता, वयर सरपाक शकता. म्हाका दिसता तियात्र अकादेमी करपा फाटल्यान आमचो जो हेतू आशिल्लो तो होच डॉ. थोमाजीनान सांगले त्या भशेन. कारण सदांच डिमांड आसतालो तियात्रिस्ट खूब जाण म्हाका म्हज्या म्हऱ्यान येताले
म्हाका सांगताले हांव जाणा ह्या थिएटराक नांव दिवपाक कितले त्रास म्हाका पडल्या ते देव जाणा आनी हांव जाणा. पूण हांव फाटल्यान सोलो ना. हांव तांकां सांगिल्लें हांव गितां हांव उतर पाळ्ळें आनी नांव दिलें. कितलेय म्हजेर क्रिटिसिजम जावं कितें जावं नांव दिलें. कोणी येवन म्हणटा अरे कितें तूं इतले तियादीस सांगले थोडे तियादीस तुका तासता मरे म्हणा. लोकशाहीत प्रत्येकाक आपल्याक जाय तें उलोवपाचो रायट आसा. हांव त्या खातीर केन्ना कोणाचे बद्दल बिटरनेस धरना. हांव कोणाचे बद्दल वायटपण धरना. कारण लोकशाहीत प्रत्येकाक आपल्याक कितें दिसता तें एक्सप्रेस करपाचो अधिकार दिल्लो आसा. पूण लोक जेन्ना म्हाका सांगतात की तुवें तियात्रिस्टां खातीर काम केलां तूं हिस्ट्रीक उरतलो एक दोग जाण आसत कितेंय म्हणत. पूण चर्चीन सांगता सारकें की हिस्ट्रीक दिगंबर कामत उरतलो बाकीचें कितेंय वचूं म्हणटा तो 2 गजाली खातीर उरतलो. म्हाका गॅरंटी आहा की तियात्र माची ही वयर सरतली आनी केन्ना तरी म्हणटले की दिगंबर कामते तियात्र अकॅडमी फॉर्मार केले म्हणून तियात्र माची इतली वयर सरपाक पावली अशें सुद्दां कोण तरी म्हणटलो अशें मागता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद जय भारत. देव बरें करूं सर. खरेंच तो इतिहासान उरतलो. फुडल्या वर्सा तर खऱ्यांनीच आमची तियात्र माची असली कोण ना केन्ना कोण कितें उलयता तें सांगूंक जायना. पूण असलो धाडसी चीफ मिनिस्टर आसा आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा आनी तो मोगान वर्साच्या वर्सा ह्या फंक्शनाक येता. तियात्र अकॅडमीच्या इतिहासान ती एक मनीस आमकां फावो जाला. इतिहासान न्हय पूण आमचो चीफ मिनिस्टर जाणें तियात्र अकॅडमी घडोयली. आमचो डायरेक्टर प्रसाद बाबलोलेकर जो सगलो सहकार आमी उलो मारलो जाल्यार केन्नाच फाटीं सरना. आनी तिसरो म्हणटा तो आमचो अध्यक्ष बाब तोमासीन काळदोस. चिंतपाचें काम तो करता. दुडवाचो आदार आमकां तांचे लागच्यान येता. सगल्यांनी ताळयो मारून हे तिगूय मनशांक शाबासकी दिवपाक लागता.